सोमारा राती कुडचड्या बाजारांत वेस्टर्न युनियन दुकानाचेर चोरी जाली. म्हायती मेळिल्ले प्रमाण थंयचे दोन मॉनिटर आनी एक रावटर चोरेक गेला. गेल्या वर्सा फेब्रुवारी म्हयन्यांत अशीच चोरी जाल्ली तेन्ना कंप्युटर 9,000 रुपया आनी CPU चोरयेक गेल्लो अशें स्वप्नील नायक हांणी सांगलें. पुलिसांची हाचेर फुडली तपासणी चालू आसा. तुमी कितले वर्स जाले हांगे वेस्टर्न युनियन चलयतात? 12 वर्स जाली. हाजे पयले चोरी बी जाल्ली? हय, हेजे पयलीं जाल्या चोरी. केन्ना जाल्ली? फेब्रुवारी जाल्ली. ती डिसेंबरां जाली. डिसेंबरां. आनी काल कितें जालें तर? काल राती सुमार जाली आसतली ती, 2 अशें. मागीर कितें कितें व्हेल्ली? कितें हांव सद्या 2 मॉनिटर ना जाल्यात आनी रावटर एक आनी बाकी कळना सद्या तरी कितें. मागीर तेन्ना चोरी जाली तेन्ना कोणाचे डावट बी कितें आशिल्लें तुमकां पुलिसांक सांगिल्लें? ना, तशें डावट बीन कांय ना. ना कॅश तशें आमी कांय करता. ही आमगे सेकेंड टायम जालें. फस्ट टायम तशें जालेलें तुमगेली फाटी एकदम. हय हय. तेन्ना बी तुमगे कंप्युटर कितें? कंप्युटर CPU डॅमेज. कितें अशें कितें दितून तो CPU व्हरता अशें? फाटले खेप व्हेलेले ते कितें मेळ्ळें तुमकां क्लियर? अजून तेंचो प्रोसेस चालू आसा. अजून प्रोसेस चालू. कितले तेप जाले फाटले? ते गेले ते फाटी फेब्रुवारी हें केल्ले. ऑलमोस्ट 10 महिने जाले. आतां हे डिसेंबर. अजून पर्यंत कांय मेळना पुलिसांक? तुमच्या CCTV कॅमेरा बी आसा? आसा. CCTV कवरेज कांय मेळना तुमकां? मेळना म्हळ्यार तेणी कॅमेरा आसता घुंवडावन दवरला, परतून दवरला. पूण तेजे पयली घुंवड पयली ना तशें अजून कांयच. DVR पुलीस घेवन गेले. तुमकां कोणाचे डावट बी कितें? डावट तशें कांय ना. ना तुमची सेकेंड टायम तुमचेच शॉप फोल्ड म्हण मार्केटां इतले मार्केटां शॉप आहा पूण तुमचीच फोल्ड त्या खातीर तुमचे डावट बी कोणा असो कितें? ना तसो डावट. कितले स्टाफ तुमच्या? आमी सगळे 3 जाण स्टाफ आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव.